कळंगूट वाठारांत एक विचित्र तशेंच अजापित करपी घडणूक मुखार आयल्या। थळाव्यांच्या जेन्ना दोन एकासारक्यो रेंट कार गाडयो नदरेक आयल्यो तेन्ना ह्या दोगांचे नंबर प्लेट एकूच आशिल्ल्याचें मुखार आयलें। थळाव्यांचे शिटूकसाणेक लागून तांच्यांनी ही घडणूक पुलिसांच्या नदरेक हाडली। त्या उपरांत पुलिसांनी फुडले चवकशे खातीर दोनूय गाडयो जप्त केल्यात। गोंयांत आतां पर्यटक हंगाम सुरू जावपाच्या मार्गार आसा। गोंयांत येवपी चडशे पर्यटक रेंट कारीचोच वापर करता, ज्यो रेंट कार सदांच चर्चेत आसता। कळंगूट वाठारांत एक विचित्र तशेंच अजापीत करपी घडणूक मुखार आयला। थळाव्यांचे जेन्ना दोन एकसारक्यो रेंट कार गाडयो नदरेक आयल्यो तेन्ना ह्या दोगांचे नंबर प्लेट एकूच आशिल्ल्याचें मुखार आयलें। थळाव्यांनी पुलिसांक कळीत केल्या उपरांत पुलिसांनी दोनूय गाडयो जप्त करून फुडलो तपास सुरू केला खरो, पूण ही बेकायदेशीरपणा चलिल्ली प्रकरणां पुराय गोंयभर चालू आशिल्ल्याचें टॅक्सी धनयांनी नदरेक हाडला। पुलिसांनी एकाच नंबरा सयत गोंयच्या रस्त्यांचेर दोन गाडयो कश्यो चलोवपाक मेळटा हें सोदून काडप भोव गरजेचें आशिल्ल्याची मागणी तांच्यांनी केल्या। काल ही गाडी जी आहा ती 3 दीस जाले हांगासर चलताली रेंटाक सेल्फाक, आनी ही काल गाडी येयली हांगासर राती। आयज सकाळीं पळयत जाल्यार दोनूय आमी नंबर चॅक केले, दोनूय नंबर सिमिलर दिसले आमकां। फर्स्ट हांवें काडून व्हिडियोज आमकां जे भुरग्यांनी आमचे इनिशिएटीव घेवन भुरग्यांनी काडले व्हिडियोज, आमी फुडें पी आयक धाडले। P I on the spot staff धाडला आनी आमकां एटेंड केले सोमतेच। आतां गेस्टां कडेन आमी कन्फर्म केले दोनूय गाडी एकाच ओनराची, एकाच ओनराची, वास्कोचो कोण तरी ओनर तो विपूल कितें नांव तेजें। सो ऑनले जे इन्सिडंट जाल्या हे ऑल ओवर गोवा चालूच आहा। हे आयज आमी एक धरल्या देवाच्या कृपेन आमकां फुड्यान दिसल्या म्हणून जालें। एका कॉल पी आयन केल्लो। रेंट कॅब आहा त्यो, रेंट कॅब एक रेंट कॅब, एक म्हाका दिसना रेंट कॅब आसतली म्हणून, ती प्रायवेट काय कसली ती आमी नको नंबर लायले तेका। ते आतां पी I आनी कसल्यो गाडयो ह्यो? दोनूय गाडी बलेनो। बलेनो ट्युरिस्ट घेवन हांगासर येयलेले? दोनूय ट्युरिस्ट येयल्या, दोन सेपरेट ट्युरिस्ट तांकां कांय आयडिया ना। ही एक तेजी GA 06 T 9708 ही फेक अशी आमकां तरी दिसता, आनी ती जेन्युइन नंबर प्लेट GA 06 T 9708। तो प्रेसिंग आसा, तो emboss number plate with legal permit आहा तेजेर, पुष्कल फर्नांडीस नांवाचें परमीट आहा तें। ओके, अशें तेणें आतां तांकां साहेबांक सांगलें। आमकां अशें जेन्ना इन्सिडंट जालें न्हू आमकां पुलिसांचो सदांच सपोर्ट आहा, फक्त एनफोर्समेंट जो जाता पळय तेन्ना हें मातशें क्रॅकडावन जावपाक जाय। आमी डे वनाच्यान सदांच सांगता प्रायवेट नंबर आनी पलटी नंबर चालूच आहा म्हणून, तेजेर क्रॅकडावन लोकल करता, वायट जाता लोकल सदांच। आर्ग्युमेंटाक आमी पडटा ट्युरिस्टां कडेन। पळय डिमांड कितें आहा, आतां आमी ऑल गोवा एसोसिएशन आहा, आतां आतां नॉर्थ गोवा आनी खंयचें एसोसिएशन उलोवंक ना, आतां सगळे अंडर वन रूफ आहा आमी। सो आयज आमी ऑलरेडी ही गजाल नॉर्थ ऑल गोवाच्या कमिटीक सांगलेलें आहा, आनी जे बाकीचे लायसन होल्डर्स आहा ते आतां आतां ओनरान तेजें कन्फर्म केलां की बाबा पुष्कराच्या नांवार आहा म्हणून, ती आमी कन्फर्म करतले पुष्कराच्या नांवार आहा, जावं कोणाच्या एकट्याच्या तरी नांवार आसतलीच ती गाडी। आनी आमी आतां रिक्वेस्ट करतले की ऑल गोवा जे आमी कमिटी बेटअप जातले तेका की हेची सगळी परमिटां कॅन्सील करची म्हणून। हे परमीट कॅन्सील जातलेच तेजे, कित्याक असले जे भुरगे असले फोटिंगपणाची करता न्हू धन्यान, आनी मागीर ट्युरिस्टाक हॅरेस जाता, आनी मागीर रेंट कार जे लायसन होल्डर आसा तेंचें नांव पिड्ड्यार जाता, कित्याक हे असले बारीक फालतूरपणां चलता म्हणून। आतां हो एक्चुली क्रिमिनल ऑफेन्स तो, एक नंबर दोन गाडयो, फाल्यां कितेंय जर क्रिमिनल एक्टिविटीज जाले, ड्रग्साचे जावं प्रोस्टिट्यूशन कितें एक्सिडंट जाल्लो जाल्यार फाल्यां कशें कळटलें आसलें बाबा खंयची गाडी लिगल आनी खंयची, जेन्ना वेरीफाय करतले तेन्ना कळटलें आसलें की बाबा ही गाडी टॅक्सी आनी ही गाडी रेंट कार म्हणून। गोमंतक टीव्ही खातीर स्नेहा असोटीकर।